हेलो क्या बोला? हाँ हाँ वो काय नाही कोणी तुमच्या भीतर कोणीतरी केलं नंबर प्लॅटफॉर्म एक सांगते ऐक तुझे पार्किंग आसा न्हू कळ्ळें तुका तू येता गाडी वॉश कर आणि चल तशें कर तू येवन गाडी दवरून तू आणि तू एक्सेप्ट करनाका चावी तू फिजिकली हाडले पळय कितें आसता ना आज हो मुद्दे आसा फाल्यां येतलो आनी खंय लॉ एंड ऑर्डर जातलो कारणीभूत तू जातलो आनी तू जातलो लोकांचे घर आसा प्रियोरिटी तांकां एक्सेस जावपाक वचोन येवंक जाय तुम्ही गाडी दवरता हांगा तुम्ही बिझनेस करतले तुम्ही करा बिझनेस कितें करपाक ते म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना रेदर टू दुसऱ्याक त्रास जावपाक येना आनी तुका क्लियरली ओपन सांगता तुका तुजी गाडी वॉशिंग दवरता तू वॉशिंग दवरी तू कोणाक कितें कर तें कर पूण हांगा मदीं पार्क करूंक वचनाका गाडयो लोकांक त्रास जावता अशें कांय करनाका नायदर तूं करनाका ते जर तर ते सोल्युशन दवरतात की गाडी हाडून दवरतले चावी हाडून तुका दवरतले आनी तुवें जर तर तेंगेले हें करपाचें वॉश करपाचें परत त्या जाग्यार तें बंद कर कळ्ळें न्ही कोण आयलो वॉश कर ताका सांग व्हरद्या कोणाक पार्किंग करूं दिनाका कित्याक सगळे जे म्हणटा पळय सगळे म्हणटात की बाबा गाडी आपण वॉशिंगाक हाडली साहेबा आमकां वॉशिंग सेंटराचो आमकां प्रॉब्लेम ना आमकां आमचो रोड क्लियर मेळपाक जायो कळ्ळें न्ही कोणा प्रॉब्लेम तूं तुगे रेंटेकार तुगे टॅक्सी कित्याक तो धंदो कर तूं वॉशिंग धंदो कर पूण लोक रावतात ना रे आणि हेजे पयलीं हांवें 2-3 फावटी लोकल एमएलएक हांगचो व्हिडिओ करून ताका धाडल्या तो तेजेर कांय काम ना म्हणटा तुका म्हणटा एक सेकंड सांगता ते तुम्ही आनी खंय व्हरनाका आमी जे हांगा लॉ एंड ऑर्डर कितें आहा ते आमी करया आमी सायडी सरया आमकां तुमचे पर्सनल कोणाचें हें ते आमकां ते नाका आमची कायदेशीर करया आनी हें करया ओके नेक्स्ट कशें आसा ही वाट जी आसा पळय ही लोकल एरियाची वाट आसा ती बाल भवन आसा पळय स्टेशन रोड टू बाल भवन आनी जी वाट वयता पळय हांगा लोकल रावता फाटीं आनी हे रेंट कॅब वाले कितें करता जे हांगा सर्विसींग हाडटा इल्लिगली पार्क करता आनी हांगाच्यान ऑपरेट करता हो इशू आयच्यान हो खूब दीस जालो आनी आमी हे लेटर केल्लें आसा सगळें आसा हेजेर एक्शन घेता पुलीस येता पुलीस करता सगळें करता आमचो लोकल एमएलए सुद्दां येवन तेणीन तेजेर एक्शन घेतलेली म्हणजे हे कितें करता हे कोणाचें आयकपाक सोदना हे भायले हांगचे खंयचेच ना हे सगळे आनी रेंट कॅब इल्लिगली ऑपरेट करता आतां असो त्रास जावपाक आयज आतां वचपाक वाट जाली कोणाक वचपाक सो वाटूच ना हांगा सगळें मदीं ट्रक वचपाचो ट्रक उरलो हाडून कित्याक हे अशें आडवे तिडवे पार्क करता आनी वयले तांकां विचारलें ते आतां कोणाक हें करता आनी विचारले फावटी ते शाणपणां सांगता कोणाक येल्ल्या गेल्ल्यांक वाडयल्या लोकलांक सुद्दां केअर करना फाल्यां बायलां वयता तांकां भिरांत दिसता कितें कोण फाटीं लिपोवन हेंच्या गाडये फाटीं लिपोवन फाल्यां मारपाकूय शकता तांकां कोणाक म्हणून कितें आमी हें करतले कितले फावटी आमी पुलिसांक हें करतले ते आपलें काम करूं आसा पण ट्राफिकूय आपलें काम करता जो आमचे मनीस सगळे वाड्यावयले एकठांय जाला आयज त्या खातीर आमी एकठांय जाल्ले कित्याक फाल्यां कोणाची गाडी बंद पडली कोण बरो ना हॉस्पिटलांत वचपा जाय तांकां वाट वचपा न्ही फाल्यां आनी हेंचो बिझनस तर चालू आसलो खंयच्यान तरी आमच्या लोकलांक कितें करपाचें आमकां वाट खंयच्यान आसा पूण तुमी ITO बी कंप्लेंट दितले हांगा रेंट बायक हांगा दवरतात म्हणून आमी कंप्लेंट दिल्ली आसलेली हेज्या पयलीं ते येवन सुद्दां गेले ते फायन सुद्दां मारला तांकां म्हणल्यार हे कोणाचें आयकपाक सोदना आमकां खबर ना हेंचे कितें कशें करता ते कितें तेंचे 4-5 बिझनस आसा तेंचे चलता तो सगळो आमी सकल वाड्यावयले लोकल जावन हांगा धंदो करता जे टॅक्सी चलयता ऑपरेटर आमी सो आमचो धंदो हेंच्यांनी मारला हांगा येवन गाडी ऑपरेट करून दीस रात आमचो ह्या वर्सा सिजनान काय धंदोच काबार जालो सगळो आमी एक्चुअली आमी टॅक्सीकार सगळे वाड्याकार हे सगळे आमकां काय धंदो ना हेंच्या खातीर जेव्हा हांगा इल्लिगली पार्क करता पुलिसांनी कितें एक्शन घेतला आतां हेजेर पुलिसांनी कितें केलां हेंचे सगळ्यांक आसा तितल्यो गाडयो आसा पळय तांकां तेंच्यांनी वॉर्निंग दिल्ली आसा आनी हेज्या पयलीं तुळशीदास साहेबान तेचेर वॉर्निंग दिल्ली आसा आनी तांकां आतां फायन मारला सगळ्या गाडयेक फायन तांकां वॉर्निंग दिली नेक्स्ट टायम हांगा गाडी दिसली तांकां हें करतले सो आमकां तितलेंच जाय कितें हांगा लोकलांक आमकां त्रास जावपा नाका कित्याक फाल्यां कोण आमची आई बाबा कोण बरो ना पडटा तांकां वचपाक वाट ना हे खंयच्या दुसऱ्या सायडीच्यातले आमी हेंच्या घरा कडेन वचून सांगपाक शकना बस म्हणून आमी इतलेंच मागता पुलिसां कडेन परते आमकां इतलोच आनी सहकार दिवचो कितें परते आनी हेंच्या हांगा येवपा जायना आमकां इतलोच हेल्प करचो नांव कितें तुमगेलें आमचें नांव रिशब कारापुरकर